दसऱ्याच्या माटवांत उमाळे हजार आमगेल्या वाड्यात अप्रूप काजार दसऱ्याच्या माटवांत उमाळे हजार काजार काजार वाड्यातले काजार वाड्यातले काजार दादल्यानो मेटा काडा लाटेचे उदाक ओडा शेजारच्या घरात आऊन हाताळे कान्नी हाडा बायलांनो झाडू मारा आंगण नितळ करा लोकांचे कळशे हाडून बाणांनी उदक भरा माटवाच्या पागलाक किंदा ताळे बायलांच्या माथ्यार मोगरे कळे माटवाच्या बागलात किंदा ताळे बायलांच्या माथ्यार मोगरे कळे रानपिण्यो कांतात नाल्लवाळे दादल्यांचे पोडल्यात तांचेर दोळे रानपिण्यो कांतात नाल्लावळे दादल्यांचे पोडल्यात तांचेर दोळे वाड्यांत लोक आता माटवांत एकठांय जाता खुशाल खुशाल दिसता रोशांत वेच गातात माटवांत नाच जाता इजयचे बँड वाजता वाड्यांत लोक आता माटवांत एकठांय जाता खुशाल खुशाल दिसता रोशांत वेच गातात माटवांत नाच जाता इजयचे बँड वाजोता पोलकां नाचा तुम्ही पोलकां नाचा आयच्या दिसा हांगा गंमत आसा पोलकां नाचा तुम्ही पोलकां नाचा आयच्या दिसा हांगा गंमत
आगे नारी चोयके दी रात जाली आगे नारी पोतोडी वचाना होडी आरे तांडेला म्हाका व्हर तू गेल्या होड्यारी त्या तुझ्या तोळड्या भितोरी सांडिल्या मुगेली नोती आई दी तांडेला तुझ्या मुझ्या उतरा भितोरी तुझ्या मुझ्या उतरा भितोरी मोगाच्यानो बुवापूरबायन हांगासर वेदी सजयल्या मानो हॉस्पेट तशेंच आपुरबायेचें ह्या संभ्रमाक जेवण तयार केलां प्रदीप कॅटरर्स पलडका आपुरबायचो संगीत दिवन DJ आमच्या मदें आसा DJ फ्लावियन आनी तशेंच ह्या संभ्रमाचो उडास तोवळ तोवळ काडच्याक आनी तोवळ तोवळ हो संभ्रम बगच्याक ह्या माटवाच्या मदें घात आसात नित्यादर व्हिडिओ किन्निकोळी आनी तशेंच फोटोग्राफर जेरी किन्निकोळी आमकां सर्व तरान हे सर्व आदर्शितात आनी सुदर्शितात त्या मदें हांव कार्यनिर्वाहक फेलिक्स तुमच्या मदगात देव बरें करूं बरो येवकार आनी मानाचो तुमकां समेस्तांक प्रणाम मोगाच्यानो कुटुंबाच्या आपोवण्याक आमी फाळो दिलो आनी तशें जावन ओवळ्याचो जमो ह्या वाजां गेल्ल्या कुटुंबांत आसा केल्ल्या मटवान जालो समेस्तांक बरो येवकार आनी बागी सांज मागच्या सवें एलरॉय हाच्या रोसाचो संभ्रम आनी संभ्रमच्याक हांगासर मोगाच्यानो घरच्या आयच्या कारभाऱ्यान मानेस्त एवजिनवास आनी मानेस्तीन लिनावास ह्या दंपतीन तांच्या सुपुत्राक रोसाच्या संभ्रमांत भागीदार जावच्याक आमकां समेस्तांक मोगाचें आपोवणें दिलां आनी त्या मोगाचें आपोवणें स्विकार करून हांगासर आमी येवन पावल्या त्या देखून मोगाच्यानो ह्या कुटुंबाच्या तर्फेन तुमकां समेस्तांक मोगाचो आनी खलतो प्रणाम आनी बरो येवकार कुटुंबांत माटवांत उपस्थित आसात आमच्या मोगाचे विगार बाप आनी तशेंच तांच्या सवय आसात सहाय्यक विगार बाप मानादीक बाप आसी सेरेबेल आनी मानादीक बाप आरोन मेंडोणसा दोगांयकी सांगत आस बरो येवकार ह्या कुटुंबा तर्फेन मागता सांगतंत SVDचे भाव येजाक हांगासर आसात सबार जण तांकांय हांव मोगाचो येवकार समेस्तां तर्फेन मागता कुटुंबांतलो सांदो यासाक बाप एडवीन वास आमच्या मदें उपस्थित आसात तांकांय माया मोगाचो येवकार मागता आसतना तशेंच ह्या मटवांत उपस्थित आसात आमच्या मोगाच्यो धर्म भयणी कुटुंबाचे संबंदीक आनी हिताचिंतकी तांकांय मोगाचो प्रणाम हांव मागतां बरो येवकार मागतां वाड्याचे गुरकार नासा म्हाका दिसता काल तावण सुती त्या जबाबदारीन आनी आपली जबाबदारी बऱ्या तरान पाळणी दवरून हुशार आसा तिकाय समेस्तां तर्फेन हांव मोगाचो येवकार मागतां तर मोगाच्यानो अपूर्बायन सजयल्ली वेदी आसा म्हण येदोळसो हांवें सांगलें आनी ती वेदीचेर खाली आसल्ल्यो बसका रित्यो दिसतात त्या देखून मानाच्या व्यक्तींनी थंयसर बसल्यार मात्र ताका एक सोबाय आसा त्या देखून आयच्या कार्याच्या कारभाऱ्यांक हांव उलो दितां रोसाक बसच्या रोसाक आयतो जावच्या न्हवऱ्याक एलरॉयक आपल्या आवय बापायनी आनी भयणींनी सांगाता घेवन ह्या मटवान येजय म्हणली विनंती करता समेस्तांनी ताळयांच्या आवाजान तांकां ह्या मटवाक येवकार मागचो देव बरें करूं हांवें उबे रावच्याक सांगून हांव बसून आसा थंयच आमी स्वागत करया म्हळें पूण कितल्या अपुरबायचो मान तुमी दिलो न्ही जाय की शाबासकी तुमकां मोगाच्यानो कितल्या अपुरबायचें कुटुंब आज हांगासर सोंपता पळय न्ही पूण कुटुंबांतलो एक सांदो आज चुकला न्ही कितेंय जावं दी परगांवांत आसा तो येवंक सोकोंक ना जाल्यार ह्या संभ्रमाचो खंडी जावन उडास काडटा आनी तो संतोश थंयसर बगता खंडी जावन आमची आशा तोय तुका बरें मागोवन धाडटलो कितल्या अपुरबायचें हें कुटुंब आज हांगासर सोंपता न्ही एक घडी तांकांच पळया आनी सर जावन पळय आमच्या लिनाबायक कितलो थेंमतान वद्दडतली सून येता म्हणल्यार संतोशान धर्निरत नातल्ली ती कितलो संतोश न्ही तिच्या मतींत एक आतां असलीं भोगणां आसात फाल्यां तावन आनी मुखार फाल्यांचो एक दीस न्ही परवान तावन सगळी म्हजी जबाबदारी सोडटा राटावळ सोडटा पांय सोण्ण बसता कित्याक सून येता सगळें सांबाळूंक शाबाश कितें आसो पळया आनी इशिल्यान आमचो येवजी धाडटो कारभारी आयच्या कार्य असो रुवारी जावन आसा निजायकी मोगाच्यानो संतोष पावो हांच्या काजारी जिविताची हें खंडीत जावन आज फळादीक जालां ती तांच्या इतल्या चिंतात कितलीं तेगी वर्सां धांवलीं न्ही भुरगो व्हड जालो काजाराक आयतो जालो
मोगाच्यानो एक संगत कितें गे म्हळ्यार ल्हानशें बाळशें आसतना हांडी दवरून आपल्या हातांनी धरून पवित्र देव तेंपलाक व्हरून पवित्र स्नान दिलो त्या बाळाक आनी पवित्र सभेचो सांदो केलो. बुद्धी प्रकाशाक पावल्या उपरांत जेजूच्या कुडी रक्तान ताका एकवटीत करून जेजू क्रिस्ताची संपूर्ण वळख दिली सांगातात चापोणोर. आनी आज मोगाच्यानो भुरगो वाडला, तरणाटो जाला, न्हवरो जाला, आवय बापायनी ते सांगातात हाता हात धरून या मानशेर हाडून पावयला आनी परवां सांगाता हाता धरूनच ती देव तेंपलाक व्हरतलीं, लग्नांत एकवटायतलीं. ही जावन आसा लग्नाच्या जिविताची खंडी जावन शेवटची आनी जैताची जिणी. दोगांय ह्या जोड्याक मोगाच्यानो घट्ट जोरान ताळयो. आज तांणी रगल्याच्या प्रतिफळाचो शेवट जोडला. बरें, देव बरें करूं मोगाच्यानो. आनी हे मोगाचें आपोवणें स्विकार करणं आयच्या दिसा पयशिल्ल्या निर्मार्गा मेरला पदां फिरगजीत हांव हांगासर नवी सैरी आयल्यांत येदोळसूत ह्या माटवाच्या दारार उबी आसात. तांकां आमी येवकार मागया. पयले फावटी ह्या कुटुंबांत प्रवेश जाता आसतना आमचो संतोश तांकां दोडतो करया आनी ताळयांच्या आवाजान ह्या माटवाक तांकां येवकार मागया. मोगाचें आपोवणें स्विकार करना आयिल्ल्या सर्व नव्या सैऱ्यांक ह्या कुटुंबा तर्फेन आमी बरें येवकार मागता. देव बरें करूं. आनी आतां मोगाच्यानो वाड्याची गुरकारण आसा सोमेस्तान तर्फे नव्या सैऱ्यांक आनी आम्हा सर्वांक पानपडीचो मान अर्पिता. नव्या सैऱ्यांक पानपड उदक आयलें. तशेंच सर्व ओवळ्यांक. देव बरें करूं. वाडो पोरनो जाल्यार नवी गुरकारन इल्लेशें सोडून येता सुदारसून वरया. आनी आतां मोगाच्यानो नवी सैरी हांगासर आयल्यांत आमकां सर्वांक ती येदोळ म्हणल्यार अपरिचीत आसली पूण आतां परिचीत जावच्याक तांची परिचय आमकां करून दितात. पयले फावटी हांगासर ह्या माटवाक आयिल्ल्या नव्या सैऱ्यांनी आमकां सर्वांक तांची वळख दिवची. पयलें जावन तुमचें नांव, ह्या व्हंकलेक तुमी कितें लागतात, ह्या कुटुंबाक कितें लागतात तें तुमी तुमची वळख सांगची. पयलें तावन हांगा तावन सुरवात करता. हांव जेराल्ड जेम्स मिरांदा. हांव व्हंकलेचो बाप्पू. हांव रोमन पावल मिरांदा, व्हंकलेचो बापाय. हांव स्टीवन डिसोजा, हांव व्हंकलेचो भाऊजी. म्हजें नांव रॉडनी मिरांदा, व्हंकलेचो धाट्टू. म्हजें नांव पिलोमेन मिरांदा, हांव व्हंकलेची मावशी. म्हजें नांव लिली मिरांदा, व्हंकलेची मावशी. हांव लिडिया लोबो, हांव व्हंकलेची आकय. म्हजें नांव जास्मीन, हांव व्हंकलेची ओनी. म्हजें नांव हिल्डा मिरांदा, व्हंकलेची आकय. हांव लविना मिरांदा, व्हंकलेची भयण. ओके, देव बरें करूं. संक्षिप्त तरान तुमची वळख आमकां सर्वांक तुमी दिल्या. आतां एक तुमचो सांगाता रावन तस्वीर काडच्याक हांगा अत्रेकतात. एक घडी रावया. देव बरें करूं. आनी आतां आनी एक विशय कितें गे म्हळ्यार आयच्या दिसा तुमी कितें तरी हाडलां न्ही न्हवऱ्याक दिवच्याक. परवां तुमी दिवच्या तुमच्या दुवेक हांगासर ह्या कुटुंबांत अर्पीत आसतना ताका कांय श्रृंगार करून नेटोवंक आनी कितें गरजेच्यो तुमी वस्तू हाडल्यात जाल्यार तुमच्या कानिके तर्फेन ह्या घडये तुमी न्हवऱ्याच्या कुटुंबाक दिवच्याक हांव तुमकां विनंती करतां. लीनाबाई येवजी दड्डू नव्या सैरांनी दिल्ली ती कानीक दोनी हातांनी स्विकार करयात. मोगाच्यानो घट्ट ताळयांच्या आवाजान अभिनंदन पटवया, उल्हास पटवया ह्या कुटुंबाक.
देव बरें करूं. दयाकन नव्या सैऱ्यांनी पाटी आपल्या बसकेक वेचें. मग अशें न्हू कोंकणी कथोलीक क्रिस्तांवांमध्ये आमकां एक जावन आसा बोळ मागणें जावन आसा आमचे हातेर आनी मागण्या मुखांतर आमी खंयचें कार्य सुरू करता तें खंडीत यशस्वी जाता. एलरॉय अवकारपणाची जिणी संपोवन लग्ना जिविताची जिणी लविटाक सांगाता घेवन लग्नाची जिणी सुरू करच्या वक्ता आमी ताका सर्वां बरें मागोवंक जाय. देवाची कृपा देवाचो आशिर्वाद ताचेर मागोवंक जाय. कित्याक ताणें सांगतात लविटाक सांगाता घेवन जियेवची ती जिणी लग्नाची यशस्वी बरी जाय आनी तशेंच ह्या कुटुंबाचेर देवाची आशिर्वादां मागून आयचें कार्य तशेंच परवां लग्नाचें संभ्रमचें ही दोनूय कार्य यशस्वी बरी जावच्याक देवाची कृपा आनी आदार मागया. उपस्थित आसात आमचे फिरगज विगार बाप आसिसी तशेंच सहायक विगार बाप अरुण मेंडोन्सा हांकां हांव विनंती करता मुखार येवच्याक. हाचे सगळे वाड्याच्या गुरकारणींनी सांगात दिवचो आनी मागण्या विधी सुरू करून ह्या कार्याची सुरवात करची. ल्हान मागण्यांक आमी सांगाता मेळचें. मागण्या विधी म्हणटा आसतना इल्लेशे भिरांत दिसता. आमी रोसाच्या कार्याक आयल्या मागण्यांत खर्चूंक न्हय. आमोरी एक खणतेर्स वांजेलाचें वचाप ताचो मोठो नियाळ आनी आसल्यार थोडी मागणी आनी निमाण्या कांतारा सवें आमी संपयतले हांव. आनी हो थोडो वेळ ह्या न्हवऱ्याच्या बऱ्या जिविता खातीर आमी भेटोवंक सांगाता मेळया. भगवान खुर्साचे कुरवे निवरम आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन. समयाच्या बडयान मरी एक बरी कबार हाडली नमान बरी एक फन भरले समिती जय संगता श्रेयांत सदैव आनी सदैव फळ जगूस चेंजीस आपले समयाची साकर नमान बरी एक फन भरले समिती जय संगता श्रेयांत सदैव आनी सदैव फळ जगूस चेंजीस आनी देवा सोपूत मणिस्तलो नमान बरी एक फन भरले समिती जय संगता श्रेयांत सदैव आनी सदैव फळ जगूस चेंजीस भगवंती देवाच्या माया आमा पासत विनंती कर माग्या येसु मी आंबड्याच्या वेळी शपण घेतले आम्ही तुझ्या कृष्णाने कुर्सावरी जन पंजा पावशे तुझी कृपा अंतस्कन आणि वतून मागता त्यास क्रिसमच्या सुम्या मारी पात आमे महिमा बाप्पा आणि पुता आणि पवित्रत्म्या महिमा बाप्पा आणि पुता आणि पवित्रत्म्या महिमा बाप्पा आणि पुता आणि पवित्रत्म्या आमदार रखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिला तुझ्या तब्येन म्हजी मोत जोडाय म्हाका राज संभाळ सलय आमे ससनासो विश्व दी तंका येसु म्या निरंतर प्रकार तांचेर पंखोवन दी समाधानान विश्व घेवन देत आमे. मोरी माई खाना नगरी लग्ना मटवांत हजर आसली आनी थंयसर उणें पडुल्लें तिणें देखलें. पुता लागीं वचून विनंती केली आनी थंयसर ताचो वेळ येवंक नासलो तरी आवयच्या उतराक खाल जावन जेजून थंयसर आश्चर्य केलें. आज तीच मोरी माय हांगासर हजर आसून ह्या न्हवऱ्याच्या तशें परवां लग्ना जिवितांत एक कोटंकाच्या व्हंकलेच्या जिवितांत कांयच उणेंपण जायनासल्या बरी आनी कितेंय उणेंपण दिसलें तें आपल्या पुता लागीं सांगून भरती करून दी आनी ह्या संभ्रमांत वांटेली जावंक आयिल्ल्या आमकां सोमेस्तांक आमच्या जिवितांत आमी आशेवचें सगळें बरें आमकां मागून दिवन दी. न्हवऱ्याच्या आयच्या रसाचें कार्य तशें परवां लग्नाच्या ताच्या त्या संभ्रमा उपरांत ताणें जिवंक आसचें ताचें कुटुंबाचें जिवीत देव मोरी माय तिच्या विनवणे सवें सर्व देवाच्या आशिर्वादांनी बरोवन दी. तो दीस येतना देवाचे रास हे बरी मनयत तिड्यो आपले दिवे घेवन होरेताक मेळोवंक गेल्यो. ताचे पैकी 5 बूत नातिल्ल्यो आनी हेर 5 बुदवंत. बूत नातिल्ल्या 5 आपले भगलेक दिवे घेतले पूण तेल घेतले ना. पूण बुदवंतांनी दिव्या सांगता आपल्या कोळसुल्यांनी तेल घेतले. होरेतान येवंक गळाय केल्ल्यान ताका सकटांगची मायली आनी शेकी न्हीद पडली. मध्यान राती एक बोब जाली आनी होरेत आयलो ताका मेळोवंक येया. इतले आयकलेंच त्यो सर तेडयो उठल्यो आनी आपापले दिवे पेटोवंक पडल्यो. तवळ बूत नातिल्या बुदवंत लागीं म्हणाल्यो
तुमचे लागीं आशिल्ल्या तेलांतले आमकां इल्लें दिया. आमचे दिवे पलवतात, पूण बुदवंतांनी तांकां जाप दिवन म्हळें, आमकां आनी तुमकां म्हणटना तेल पावना जायत. तुमी विकतल्या सरशी वचून मोलाक घेवचेंच बरें. आनी ते मोलाक घेवंक म्हूण गेल्ल्या वेळार होरेतान आयलोस आनी आयत्यो आशिल्ल्यो देडयो ताचे सांगता लग्न सलान भितर सरल्यो आनी दरवटो दंपलो. थोड्या वेळान उरिल्ल्यो 5 देडयो येवन पावल्यो आनी सायबा सायबा आमकां दार उक्तें कर म्हणूंक लागल्यो. पूण ताणें भितर तावन जाप दिवन म्हळें, ना जायना. तुमी कोण म्हूण हांव नेना. देखून जागृत रावा, कित्याक तो दीस आनी ती घडी खंयची म्हूण तुमी नेनात. देवाचें उतार हें. जेजू क्रिस्तातय मोगाळे बाबा भयणीनो, आमी आज आयकल्ली ही वपार लग्न उत्सवाची आनी दादेडयांची वपार सादारण जावन भावार्थ आनी बऱ्या करण्याक लागून ही वपार आमकां सांगतात. आज लग्न जिवितांत फुडें सरचे होकले आनी न्हवऱ्या खातीर ही वपार आमी अशी संगीत कोणना. भावार्थ लग्न जिवितांत आमकां कितें शिकयता. लग्न शाश्वीत, लग्न एकामेका विंगड करूंक जायना तसलो संबंद बांदून हाडटा. आनी ह्या भावार्थांत आपणाच्या जिणेंत तांणी फुडें वचूंक आसा. कश्ट, अनवरां, आकांत, भिरांत हे सगळे आसतलेंच, पूण ह्या सगळ्यांत भावार्थांत तांणी फुडें वचूंक आसा. दुसरी संगत बऱ्यो करण्यो. लग्नाच्यो बऱ्यो करण्यो म्हळ्यार कितें? कश्ट सोसूंक येतात, पिडा शिडा सोसूंक आसा. हे सगळ्या सवें सदांच एकामेकाक विश्वास रावन तांणी फुडें वचूंक आसा. अशें येत आसतना थोडे फावटी कितें जावं येता म्हळ्यार संवसाराच्या आशा वाडण्या वरवीं, संवसारान शिकोवच्या सूख शिकोवणे वरवीं ताच्या जिवितांत ताणें तशें केलें, ताका कांय जावंक ना, हांवें तशें केल्यार कितें जायत म्हणलें एक चिंता पायल्यार बऱ्यो करण्यो जावच्या की चड भावार्थ सवणो जाता. देखून होरेत येता आसतना ताणें सांगलें उतार, पळय आमकां आनी तुमकां म्हणटा आसतना तेल उणें पडात. देखून तुमी वचा आनी ते विकतेले लागचे मोलाक घेया. आमकां बेवार्थ खंयसर मेळटा. वांजेलाच्या वासपांनी मेळटा, रेतिरेनी मेळटा, सुवार्थेंत मेळटा. अशें आमचो भावार्थ आमी तवळ तवळ घट करूंक आसा. देखून व्हंकल न्हवऱ्यान आनी तांच्या कुटुंबान तवळ तवळ आपणाच्या जिणयेचेर नियाळ करणे, मागण्या रजारा मुखांत्र, रेतिऱ्या मुखांत्र आनी अशें आपणाचो भावार्थ सदांच जिवो दवरन बऱ्या करण्यांनी आपणाचें जिवीत, आपल्या भुरग्या बाळांचें जिवीत वाडोवंक आसा. देखून आज तांचे खातीर आमी मागची मनशां असली सोंसणीकाय, भावार्थांत तेरासाण आनी बऱ्या करण्याचें फळ तांकां सदांच मेळों दी म्हणून आशेवया. आमचें उलोवणें आमी करचीं कामां आमी दिवची सलाह सगळी ह्या बऱ्या दिशेन तांकां जियोंक साध्य जावं. देवातावन सर्व बरें तुमकां आशेता. तुमचें जिवीत सदांच बरें जावं. आमचे मदें येसवेडी मेळाचे सबार पाद्रे बसात. तांकांय सांगाता घेवन तांच्या बाबतीन बाप अनिल एक निमाणें मागणें ह्या न्हवऱ्या खातीर आनी परवा लग्नांत एकवडच्या त्या व्हंकलेक बरें मागून आम्हा समयस तांच्या नांवी हे मागणें ताच्या खातीर भेटोवंक उलो दिता. मोगळा बापा, तुका आमी अर्गां दिता आयचे दिसा प्रत्येक तरान आमचो भाव एलरॉय खातीर तो काजाराची आज रोसाचें कार्य आमी हांगासर आसा करता ताचें आनी ताचे संगी लग्न जावच्या त्या चलयेकी दोनी कुटुंबांक तुका आमी समर्पण करता. तांचे मदें सुम्या आसा जावं सो बांद तूं घट कर. भावार्थान तांणी सदांच जियोंक आनी एकामेका आदार आनी सांगात दिवन तुका महिमा दिवंक तांकां तूं फावो कर. आनी आमी हांगासर जमलेलीं सुम्या तांकां सदांच आदार दिवंक तांचे खातीर मागोवंक आमकां जाय अशी कृपा दी. हे मागणें हांव करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मोरये मायेक उलो मारून गीत आमी गावया. मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी, उलो मारता माये आमी तुजी भुरगीं. तूं आमची माय, तूं आमकां जाय, तुजे सरशी येता. विघ्ना आनवारान सुखा दुखान
माय तुजो आदार मागता विघ्ना अनवारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो माता माये आमी तुजी भुरगी मोगाळ पुत्रा सोवेन आमकां मोरे आशिर्वाद देव आमकां भगवंत सारकी भगवंत क्रिस्ताचे कुरवेन येवन आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नांवी आमेन. दय करून बसात. बुवापुरबाईच्या भक्तीपणान अर्थाभरीत उतरांनी ही मागण्याची विधी सोलोवन व्हरून ह्या कार्याची सुरवात केली आणि तशेंच देवाची दाराळ आशिर्वादां न्हवऱ्याचेर तशेंच ताच्या कुटुंबाचेर मागल्ल्या आमच्या मोगाळ विगार बापांक सहायक विगारांक आणि तशेंच गुरकार सांगातास SPD ह्या जाग भावाक बाप अनिल हांकांय हांव सोमेस्तान तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. मोगाच्या न्हू रोसाक आयतो जाल्ल्या न्हवऱ्या एलरॉयाक आयच्या दिसा आम्हा सर्वांच्या बेसांवाची गरज आसा. मलगड्यांचें आम्हा सर्वांचें आवय बापायचें बेसांव घेवन तो हा जो रोसाच्या कार्य संभ्रमच्याक आयतो जाला देखून हांव आतां विनंती करता आवय बापाय लागीं तुमच्या पुताक तुमी बेसांवांनी
हांगासर धर्म भयणीचो हांवें व्हडलोसो उल्लेख केलो. त्यामध्ये एक विसरालो की तेंगे म्हळ्यार कुटुंबांतली धर्म भयण आसा सिस्टर एलिमा. कित्याक म्हळ्यार हांगासर बेसांव घेता आसतना तिचो उडास आयलो म्हाका. त्या देखून परगडतारान तुका ह्या कुटुंबा तर्फेन आनी ह्या वर्साच्या संभ्रमाक आमी येवकार मागता. आनी आतां मोगाच्यानो हजार आसल्या सर्व याजाक भावा लागीं एक विनंती दयेकन हांगासर फुडें येवचें आनी आमच्या विगारातावन सहाय्यक विगारातावन संगी मेळोवन तुमी हांगासर न्हवऱ्याक एक जरालतारान बेसांव दिवच्याक हांव विनंती करता. आनी हांच्या सर्वां सगळे एसविडीचे रेक्टर बाब मॅक्सिम तुमी हे मुखेलपण वयसून सर्वां तर्फेन बेसांव दी जाय म्हणली विनंती करता. सोमेस्तांनी मोगाच्यानो एक घडी उबे रावचें. ह्या बेसांवाच्या वेळार आमी सोमेस्तांनी सांगात दिवचो आनी न्हवऱ्या पासत मागचें. सर्व याजाक बापा सांगाता आमी हांगासर आसची सगळी मालगडी आमचे उजवे हात ह्या आमच्या होरेताचेर उखल दवरया आनी देवाच्या आशिर्वादां ताचेर आमी मागया. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुजेर आशिर्वाद घालूं आनी तुजें लग्ना जिवीत सदांच सफळ करूं. आमेन. तुमी दिल्ल्या बेसांवान इल्लें धैर्य भरलें न्हवऱ्याक आतां हाळे आसो सुटल्यो ती केशे बियेल्ल्या बरी करता उडोलता. कुटुंबांतली दैजी येदोळसो हांगासर वज्या सवय येवन पावल्यान उडोलता म्हण ती अत्रेकतात. हांगासर ह्या माटवाक आपली वजी घेवन येवच्या. बायसल्या तायारून कासा ओची पावली माटवाच्या बागला बेंडा तंबोरार ओची पावली माटवाच्या बागला बेंडा तंबोरार. हे घरचेच म्हणया हो म्हणटात हे घरचेच म्हणया हो म्हणटात का नाही का. आम्ही ओजी अण्ण तुमच्या घराच्या बागलाक पावल्या आमका भितर स्वागत म्हणतात घे. खंडीत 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 जाऊन स्वागत तुमका ओडोलता माथ्यार मुडो काढून दवरला पुरो जायना आता का. या भितर ये बरे ओदय राव स्टेजी कसा नका. आयिल्ल्या सगळ्या दायजांक तुमकां पान पडू जागा आयली म्हणटात का. देव बरे करो म्हणतात का. देव बरे करो. खंय जावन आयल्यात तुमी. आम्ही पैशिल्या पलाडका तावन बिद्रा येवन तेणे पी पालन घेताना वाट चुकली. मागीर आमचो चेरको आले ताका म्हणे मोबायलार काण घाले तो करता गुगल घाले की करता. ताणे मागीर गुगल केले आमी आयल्या. पलाड काताना काय वाट चुकली म्हणजे भारी येच्या तितले आता गाले घरचे त्या लॉकडाऊन टायमार कम्युनिस्ट पुरा वाढला. तशें जाल्यार बारीक जालें. भारी तकल्या बरी दिसतात. वय वय तकल्या पूण काय घरचे वर्षो हेच माने काय वजी देवा यांगी म्हणतात का. मेटा काढून बोकार हात उकल दवन हात वैरवन मुळ्या गात देव हेच मान्या ओजे सकला देव मुळ्या गात देव हेच मान्या ओजे सकला देव. दुःख दिसना दुःख आल्या म्हणजे
डुकरा काढल्यार आता एक दीस मध्ये आमकां वेस जाता न्ही देखून परवंतान मारसो म्हणणो बरें केलें बोकडी हाडल्या सो पाडोंक विसरल्या आता पळयचे कुयती गाणी खंयच्या कुशिकेचे हे म्हणणो वल्यांची रासत दिसता खंय काम कोणाचे खाल्या पर हाडला म्हण सांगता ते हे असा मस्त जाणांनी मस्त वाढला आमच्या सिरियल आमान बोंडे हाडल्यात सुनीता मावशेन केळी हाडल्यात केळी हाडल्या हांवें तुवें चिंतलें केळी म्हण हाडनाय म्हणून कितेंय जावं दी मागीर थोड्यांनी घोसाळी हाडल्यात लांब लांब घोसाळी मागीर थोड्यांनी बोबडी हाडल्यात बोबडी बारी सोबितात मात कल सबाय बोबड्यांची कणग्यो हाडनायल्यांत नारळ आनी पुरो जाय जाल्ले वस्तू पळय कणग्यो घाल्या म्हणून उत्तू ना म्हाका कॅरेटांनी हाडला ते 3-4 कॅरेटां मातांक घात बाकीचे 24 कॅरेट भितर दवरले बरें आसा मो देव बरें करूं तुमकां आयिल्ल्या दायजांक कांय तरी येजमान आतां कितें तरी दिवचें आसा गे कसो येजमानी काय आसा हाडून गेला आयिल्ले तान एकानीक शेळीक दिल्यार बरें आसा आमी स्वीकार करता अरे येजमानान आमकां बाटली दिल्या देव बरें करूं येजमान्याक बाटली दिल्या कुशेर एक कोण तरी जायचे न्ही हे कोण म्हणे आगे जायत आमी तयार आसा हांवें चीट बरोवन दवरलें इतके उडास विचार आतां प्रायज जाली न्ही खंयच्या बॉक्सान ना म्हण कळना धाडचे पयलीं गुत्तो ना मेळना चीट वाचून आहे तुजी आतां चीट वाचून जाले आतां कितली वर्सां जाली आनी कांय नाका म्हणा ना आमी गाले घरचे आमच्या म्हाताऱ्याच्या हाती कामतात गाले घरचे येदोळ पडोवन आनी पडल्या मागीर बळे आज आमच्या वाड्यांत संगसाचो दीस येवची नामाच्या पोटा सोरोसो इस्मानीचे काळीस फुला आज घरांत पडल्या ओजाची रास रास आज आमच्या वाड्यांत संगसाचो दीस दीस येवच्या माच्या पोटा सोरोस रोस इस्मानीचे काळीस फुला घरांत येवन पडल्या ओजाची रास रास इज्जा मासो इंदा सरो बच्चा मासो भिंडा सरो कळसा मासो कासो सोरो तुझ्या मासो दुकरो आनी बसत्या मासो बोकरो पिच्चू बायची बोबळी आनी बाबिया बायची बिंबली येल्ला बायची मेंढी सोला येप्पू बायची येप्पुला लिल्ली मावशेची तोशी घराच्या अंगणात रास पडल्या ओजाची घसपारासो गडाय आयला मग्गो बायेन मोगी पावल्या तेच्चो बायची तेंडली आनी दिलपीन बायची दोदी निल्ली बायचे नारळ आनी पल्ली बायची पोपळा लिल्ली बायचे आवळे आनी कत्तू बायचे कुवाळे पेद्रामाचे पडवळे आनी आबोटाचे आंबाडे लुसी मौसेची लोसोन तळी बेटा वाड्याच्या अंगणात रास पडल्या ओजाची काळजांता नो भक्त तुझो हांव करता सदांच तुझ्या मोगा कशेता दीस रात स्वप्नांत तुका देखता फुडाची दोन दुकां गळयता खऱ्या मोगा येणे तेणे वाट संकताना तू म्हणतील म्हाका परवा तुकाना पण तुका मुजेच करूंक मोतीन चिंताना कित्या सांडून गेलाय म्हाका समजना हय काळजांता भक्त तुझो हांव करता सदांच तुझ्या मोगा कशेता दीस रात स्वप्नां तुका देखता फुडाची दोन दुकां गळयता आनी आमी आतां फाटल्या बागलान आमची तयारी सुरू करता देव बरें करूं देव आमी बरें हांगा करूं जावन येता देव बरें करूं म्हणटा आपल्या दायजाक समेस्तान मोगाच्या घट्ट ताळयांच्या आवाजान आमी उल्हास पटोवया अभिनंदन पटोवया दया करून दायच्या लागीं विनंती करता मुखल्या कार्याक तुमी अवकाश करपी जाय ह्यो आसुल्ले वस्तू मोर हांगासर हाडले वस्तू तुमी रेशाच्या पाटवाक पावयते म्हण तुमच्या लागीं विनंती आसा
एलरॉय या घडये तुका देड्याची गरज जाता खंय देडो देडो कोण खंय आसा अरविंद हांगासर एकल्याक सोडी नाका ती काव जेल्ल्या बरी करता एकलो आसतना सांगता जाल्यार कांय ना घट्ट आसा तो ठीक आहे नाव कितें तुजें अरविंद न्ही गे अपुर्बायचो देडो आनी दुसरे कितें देडे आसात गे तुका रोसाक सांगाता बसता आसतना खंय आसात ते देडे एक हांगा बरें रोस तयार जावना देखून हांगासर दायजी आनी हांगासर फुडें येवचें कुवाळो आनी नार्ल कांतून रोसाक तयार नार्ल कांची दायजी हांगासर फुडें येयात हा घाल मार दोन्ही ओळी उदारी करणं लोकांक दाखय पडया सर ओवळ्यांक दाखय दोन्ही सांगाता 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 तू दाखय खंयच्या ओळ्या ओढ दिसता तांतू खंयच्या ओळ्या ओढ दिसता दोंपळ्याचें गी वय गी ओमतें दाखय पण आंदाय तू आतांच्या पंदरावन कोणा कळटा हा नाही ना इशिलें ओढ आसा न्ही गे ओके चान्स आसा फुडलो चरक्याचे देव बरें करो आनी आतां कुवाळो कुवाळो कातरूंक मावळो खंय आसा हा मावळो पेद्राम तयार आसा ते आदाळे तितकेशे ओंदवाया पळय आदाळे देगेन दवरया आनी एक तिशीन कान्ने तिशीन दवर कुवाळो हाडया कितल्यो शिरो गेलोय मामा सोत्तू गे हा हांवें कांय चड करताय कोणा म्हण चिंतलें सोत्तू गेल्यात वण्णी बरी खबर आसा यादाक बापान एवढो सांगिल्लें पयल्या पुता पाद्रीक म्हणून आतां चान्स आसा मुखार जावं दी देव बरें करो आतां दायजानी जायकन फुडें सरात नारळ कांतोंगो कान्यार बसोन जाताय तुमकां कट्टे भितरले नारळाचे वोणे कट्टे भितरले नारळाचे वोळे रुचीक कितले रोसाचे तोळे मोजाई भितर काळीज बोळे मोगाच्या रोसान तान बागयता कट्टे भितरले नारळाचे वोळे रुचीक कितले रोसाचे तोळे मोजाई भितर काळीज बोळे मोगाच्या रोसान तान बागयता कट्टे भितरले नारळाचे वोळे ओ ओके आता भितर वचो भितर तयार केल्ल्या त्या रोसाक दबरशी आनी दायजांक थंयसर तयार कर देड्या न्हवऱ्याक कानगे घरा भितर वचो आनी थंयसर न्हवऱ्याची मस्तैकी बदली करून तुर्तान हांगासर पावोवच्याक देड्या लागीं म्हजी विनंती आसा सर्व देड्या वचा सांगाता मोगान धरून काळजार दवरले म्हाका एक मेळ्ळे फूल बावुल्ले मोगान धरून काळजार दवरले
मोजे काळीज आजपांची पेट मोजे काळीज आजपांची पेट बाहुल्ले सैती जिवे करयता मोजे काळीज आजपांची पेट बाहुल्ले सैती जिवे करयता कट्टे भितरले नारळाचे वळे पुरबायेचे मोलाधिकारी हे मोगाच्यानो अर्था बरीच जावचें तें आनी ह्या कार्यान बरो महत्व आसा अर्थ आसा एक नवी जिणी सांगातेनी कानगोन लग्नाचो पवित्र सक्रामेंत जोडच्या वखता संपूर्ण नितळ जावची ही वेळ घडी न्हवरो देड्यांक घेवन दायजी रोसाच्यो वाटल्यो घेवन आनी येजमान तेलाचें कोप घेवन ह्या माटवांत न्हवऱ्याक हांगासर येता आसतना ह्या रोसाक आमी अर्थबरीत तरान मान करया एक कडेन उबे रावया न्हवऱ्याक देड्यांक आनी दायज्यांक ह्या माटवाक स्वागत करया देव बरें करूं सोबीत तरान भोवस अपुरबायेन फाटलाम हांगासर घरच्या माटवांत देवली आनी ह्या वेळार न्हवरो हात जोन उबे रावला सांगातास देडे आसात देड्यांची वळख ह्या परी ते करतात नांव सांगून म्हजो नांव आयुर्वेन गांव मुडबिदरी न्हवरो कजन म्हजें नांव ग्रेशन गांव मुच्चूर आनी पलाडका हांव एलरायचो भाव धाकटो भाव म्हजें नांव सियान हांव एलरायचो धाकटो भाव म्हजें नांव कॉन्ड्रॉय वाज धाकटो भाव म्हजें नांव ओके तांणी तांची वळख संक्षिप्त तरान तुमकां सांगली मोगाच्यानो देड्यांक एक ताळयांचो आवाज दिवया आनी हांगासर आसा न्हवऱ्याचो मावळो खंय आसा मानेस्त पेद्राम हांगासर दायकन फुडें ये तुज्या बाच्याक हांगासर बेसावांनी भर आनी न्हवऱ्याक बसय रोसाक जेजून धाडला बेसांव रे विवा आज रोसू करूंक वळो म्हणची मोगाची वळी हांगासर दायच्या फुडें बेसांव रे वा आज रोसू करूंक आलतारी वयली काल्स निसन दोवन काडल्या बाळका सयत आयल्या रे विवा आमची रोजार माई ओवे कुरीस वैंकुटीसो जेजू क्रिस्त होरेता बेसांव दीव कानिंगाले तेल म्हणून कोपोली काडलो कुरीस वैंकुटीसो जेजू क्रिस्त होरेता बेसांव दीव ओवे कुरीस वैंकुटीसो जेजू क्रिस्त होरेसा बेसांव दीव आकाशी माड नारल कुब्यार तेलासो कुरीस होरेताच्या कपालार ओवे कुरीस तेलासो कुरीस होरेताच्या कपालार आकाशी माड नारल कुब्यार तेलासो कुरीस होरेताच्या कपालार ओवे कुब्यार तेलासो कुरीस होरेताच्या कपालार काना तळवे तेल घालन बसो या बांका पयलो मान तुका सर्गींच्या देवा बापा ओवे
मांका पयलो मान तुका सर्गीच्या देवा बापा तळवे तेल घालून बसो या बांका पहिलो मान तुका सर्गींच्या देवा बापा ओवे बांका पयलो मान तुका सर्गीच्या देवा बापा आकाशी मोडो धरणीक जाल्या शेळ वाजां गेल्या सल्या काना माती तेल घाल ओवे शेळ वासां गेल्या सल्या कानी माती तेल आकाशी मोडो धरणीक जाल्या शेळ वाजां गेल्या सल्या काना माती तेल घाल ओवे शेळ वासां गेल्या चेड्या कानी माती तेल घाल आकाशी माड तेमेटेर करवो पवित्रत्मो परवो हरेताच्या बुजावयर ओवे कारवो पवित्रत्मो वरे ताच्या बुजावयर आकाशी माड तेमेटेर करवो पवित्रत्मो परवो हरेताच्या बुजावयर ओवे कारवो पवित्रत्मो परवो हरे ताच्या माथ्यावयर काणी घाले म्हणून कपली काडलो कोरीस वैकोटीसो जेजू क्रिस्त वरेता बेसांव दीव ओवे कोरीस तेलासो जेजू क्रिस्त वरेता बेसांव दीव काणी घाले म्हणून कपली काडलो कोरीस वैकोटीसो जेजू क्रिस्त वरेता बेसांव दीव ओवे कोरीसो वैकोटीसो जेजू क्रिस्त वरेता बेसांव दीव जेरुजाल्या शरा कराडगी तण जेजून धाडला मेण रोसा उजवाडाक ओवे तन जेजून धाडला मेण रोसा उजवाडाक जेरुजाल्या शरा कराडगी तण जेजून धाडला मेण रोसा उजवाडाक ओवे तन जेजून धाडला मेण रोसा उजवाडाक अप्रोसाच्या बशेक बंगारा सोबोवर रोसाक बसला कुवर आमचो होरेत बाब ओवे बोवर रोसा बसला कुवर आमचो होरेत बाप अप्रोसाचे वाटये बंगारा सोबोवर रोसाक बसला कुवर आमचो होरेत बाब ओवे बोवर रोसा बसला कुवर आमचो होरेत बाप सकाळी काडली फुलां संचेर पावुली अल्मा पावुली आई रोसा लागी ओवे पावली आल्मा पावली आई रोसा लागी सकाळी काडली फुलां संचेर पावुली अल्मा पावुली आई रोसा लागी ओवे बावली आल्मा पावली आई रोसा लागी दिंबी आमी गल्या संता कुरू कडया कुरपा आमी मागया आमच्या देवा लागी ओवे माग्या कृपा आमी माग्या आमच्या देवा लागी दिंबी आमी गल्या संता कुरू कडया कुरपा आमी मागया आमच्या देवा लागी ओवे गल्या कृपा आमी माग्या देवा लागी या गर्सो यजमानी कईंगा गेला चेरेला सहित संत्रोकी अडुंगेला यागरसो यजमानी कईंगा गेला चेरेला सहित संत्रोकी अडुंगेला गेला चेरेला सहित सारोकी वाढून गेला संत्रोकी येता समक्या मार्गान वाजां गेल्या वर्गान तिका ताका बसका दिया मार्गान वाजां गेल्या मार्गान ताका बसका संत्रोकी येता समक्या मार्गान वाजां गेल्या वर्गान ताका बसका दिया मार्गान वाजां गेल्या वर्गान ताका बसका दिया कानाक लायले वकलू दोळ्यांक आयली दिश्ट सोमेस्तांचो इश्ट आमचो वरेत बाब दिश्ट सोमेस्तांचो इश्ट आमचो वरेत कानाक बाब लायले वकलू दोळ्यांक आयली दिश्ट सोमेस्तांचो इश्ट आमचो वरेत बाब दिश्ट सोमेस्तांचो इश्ट आमचो होरेत बाब मेनाची वात मेनार कडल्या दौलत सडल्या वरेता वयची तुज्या सडल्या देवात सडल्या वरेता वयची मेनाची वात मेनार कडल्या दौलत सडल्या वरेता वयची तुज्या कडल्या दौलत सडल्या वरेता वयची तुज्या बारीक कोली कुरकी लांद बरी अर्तीत काजार करी वरेता वै बापाय तुजी बरी
बरी अर्तीन काजार करी होरेता बापाय तुजी बारीक कोली कुरकी लांद बरी अर्तीन काजार करी वरता आवय बापाय तुजी ओवे बरी अर्तीन काजार करी होरेता बापाय तुजी पायांगाली नावान पोटा केले ना आन अशें वागयलें दन वरता बापायन तुज्या ओवे आन अशें वागयलें दन होरेता बापायन तुज्या पायांगाली नावान पोटा केले ना आन अशें जमयलें दन वरता बापायन तुज्या वान पोटा काय ना कांदन अशें वागयलें आवय बापायन तुज्या कासान कास आयलें रुवयेन पूज आयलें पुताच्या काजाराक बापायचे करसून गेले ओवे पुंजयलें पुताच्या काजाराक बापायचे करसून गेले कासान कास आयलें रुवयेन पूज आयलें पुताच्या काजाराक बापायचे करसून गेले ओवे वैदो भुरगें करसो कायदो होरेतासो आमी बरयलें कागात पावलें बेळगांवांत उरलो परगांवांत होरेता भाऊ तुजो ओवे बेळगांवांत उरलो परगांवांत होरेता भाऊ तुजो आमी बरयलें कागात पावलें बेळगांवांत उरले परगांवांत होरेता बापले तुजो ओवे बेळगांवांत उरले परगांवांत होरेता बापले तुजे आप्रोसाची वाटली दावी गी उजवी पहिलो रोसो लायता वरेता आवय तुजी उजवी पहिलो रोसो लायता वरेता आवय तुजी आप्रोसाची वाटली दावी गी उजवी पहिलो रोसो लायता वरेता आवय तुजी ओवे उजवी पहिलो रोसो लायता वरेता आवय तुजी नंडेन घाले लोणचें जावू घालता दोसू बापोय पुसता रोसू वरेता हात जोड ओवे दोसू बापोय पुसता रोसू वरेता हात नंडेन घाले लोणचें जावू घालता दोसू बापोय पुसता रोसू वरेता नीट बोस ओवे दोसू बापोय पुसता रोसू वरेता नीट बोस पडुल्लो आंबो बागोनो वीस दिसाचे 3 पावटी आवय बापायची बिरमो चिंत ओवे 20 दिसाक 3 पावटी आवय बापायचो उपकार चिंत भाताच्या राशीर बसोन आसा कावळो मिश्यांगार मावळो आतां रोसू लायता मामा ये कावळो मिश्यांगार मावळो आतां रोसो लायता भाताच्या राशीर बसोन आसा कावळो मिश्यांगार मावळो आतां रोसू लायता कावळो मिश्यांगार मावळो आतां रोसो लायता मावळो रोसो लायता मनान कितें चिंता फुडार तुजो नंदन जावं दी म्हूण मागता ओवे चिंता बरेपणो नंदा तुज्या फुडाराक मावळो रोसो पुसता मनान कितें चिंता फुडार तुजो नंदन जावं दी म्हूण तो मागता ओवे चिंता बरेपणो नंदा तुज्या फुडाराक रेस्पेराक वेताना सोलोन जो मुळां पायांनी मावळ्या रायान पालकी अडयली ओवे पायानी मावळ्या रायान पालकी हाडयली रेस्पेराक येताना सोलोन जो मुळां पायांनी मावळ्या रायानी पालकी हाडयली ओवे पायांनी मावळ्या रायांनी हांगा पालकी हाडयली गुरपूरच्या नैत कांट बोरूक उबो मुंडासगार उबो वरेता बापलो तुजो ओवे तुबो मुंडासकार वरेता बापल्यो तू आप्रोसाच्या वाटले भांगार आसो गोसू मोगासो रोसू तुज्या भयणीसो ओवे दोसो मोगासो रोसो वरेता आप्रोसाच्या वाटले भांगार आसो गोसू मोगासो रोसू तुज्या मावशेसो ओवे दोसो मोगासो रोसो तुज्या मावशेसो आप्रोसाच्या वाटले भांगार आसो गोसू मोगासो रोसू तुज्या बापुल्यासो ओवे दोसो मोगासो रोसो तुज्या बापल्यासो रोसाच्या वाटले मुयांच्यो हारी आयावो नारी सोगी रोसू लाया ओवे हारी आयावो नारी हांगा रोसो लाया रोसाच्या वाटले मुयांच्यो हारी आयावो नारी सोगी रोसू लाया ओवे नारी आयावो नारी सोगी रोसो लाया निरोडेन मारली गांठ
मेरमाजाल जालें टाऊ चरको जाल्यार जावं पिल्या जोडटा हांव ओवे जावं चेरको जाल्यार पिल्या जोडटा हांव निरुडे मारली गांठ ओमजोर जालें टाऊ चरको जाल्यार जावं पिल्या जोडटा हांव वेटाऊ चरको जाल्यार जावं पिल्या जोडटा अश्विन भावा काजार जाला म्हण बहीण जाल्यार रागार येवच्या वर्सा करयांक काजार बेंडा तांबोरार रागार येवच्या वर्सा करयांक काजार बेंडा तांबोरार भावा काजार म्हणून बहीण जाल्यार रागार येवच्या वर्सा करयांक काजार बेंडा तांबोरार रागार येवच्या वर्सा करयांक काजार बेंडा रोसाच्या वाटले बंगार असो गोसू मोगासो रोसू वरेता दैजांसो ओवे दोसू मोगासो रोसू वरेता दैजांसो रोसाच्या वाटले बंगार असो गोसू मोगासो रोसू वरेता दैजांसो ओवे दोसू मोगासो रोसू वरेता दैजांसो दैजी रोसू पुसतात मनान कितें चिंतात फुडार तुजो नंदन जावं दी म्हण मागतात चिंतात फुडार तुजो नंदन जावं दी म्हण मागतात दैजी रोसू पुसतात मनान कितें चिंतात फुडार तुजो नंदन जावं दी म्हण मागतात अश्विन या घडये मात्र हांगासर रोसाक आसा पूण फाल्यां तावन तो रोसाक बसना देखून एकच अवकाश कोणाक रोस पुसूंक आसात आनी हांगासर दायकन फुडें येयात आनी तुमच्या मोगाचो रोस अश्विनाक सॉरी एलरॉय गे काल्यां घुसपड जाता म्हळ्यार वो पडतो वेळ पडोवना म्हाका तशें जावन एलरॉय हांगासर ह्या घडये रोसाक बसला देखून दया करून ताका तुमच्या मोगाचो रोस पुसोवन आनी की उमेद भरीत करया अश्विना पुसता जाल्यार पुशया तशें काय ना गोंयायेच्या वाटेर कणेरीचे पीक कणेरीचे पीक मुदये वोयले तीक रेविवा हमसो रे त्राई मुदये वोयले तीक रेविवा हमसो रे त्राई उदे उदे दिसा उदे ताना तामसो उदे ताना तामसो संद्रे मासो आरसो रेविवा आमसो रे त्राई संद्रे मासो आरसो रेविवा आमसो रे त्राई रुखार पिकला पोनोस मोळी बोंता गाई मोळी बोंता गाई आपून म्हणटा राई रेविवा हमसो होरेत बाबू आपूण म्हणटा राई रेविवा हमसो होरेत बाबू मुखल्यान येता बिस्पो पाटल्यान वेता किर्योल पाटल्यान वेता किर्योल किर्येलाचे पिल्याद रेविवा आमचो होरेत बाबू किर्यलाचे पिल्याद रेविवा आमचो होरेत बाबू नव्या सैरांनी दयकन फुडें येवचें तुमच्या नव्या जावयाक तुमी आपल्यार मोगाचो रोस पुसचो आनी ताका संतोष भरीत करचें हेवशीन तेवशीन दोरयो मोदें उठलें लार मोदें उठलें लार मुखार दिसता शेर रेविवा होरेता मावाड्याचें मुखार दिसता शेर रेविवा तुज्या मावाड्याचें घरच्याई आंगणान सोडून घाला मिरी सोडून घाला मिरी आतां आयल्या नवी सैरी रेविवा होरेता रोस पुसू आयल्या नवी सैरी रेविवा
नवऱ्यार सुपूसू बायल्यान आयलें तारू कुव्या सैत हालता कुव्यार सैत हालता ताचेर बसोन दलता रे विवा आमचो होरेत बाबू ताचेर बसोन चलता रे विवा आमचो वोरेत बाबू लांबू सांकळे सो दिवो माळिये सो दिवो माळिये सो राया कुळिये सो रे विवा आमचो होरेत बाबू राया कुळिये सो रे विवा आमचो वोरेत बाबू दर्याच्या लारा उबोन गेलो कोलो उबोन गेलो कोलो पाद्री वेसो सोलो रे विवा काजार कसो जालो पाद्रीक वेसो सोलो रे विवा काजार कसो जालो दुबयांतलो राई ताका म्हणटात शेक ताका म्हणटा शेक आता करतात अभिषेक रे विवा आमच्या होरेताक इतल्यो वळव्यो गावनो आमकां कितें पाग आमकां कितें पाग तुज्या रजार मागण्यांत रे विवा आमकां बरें माग तुज्या रजार मागण्यांत रे विवा आमकां बरें माग माडयेची कांबू बावेचेर तास्या बावेचेर गास्या रोसा सैत गास्या रे विवा आमच्या होरेताक रोसा सैत गास्या रे विवा आमच्या होरेताक दर्याच्या लारा सत्री फुलय मोरा सत्री फुलय मोरा नावकू आपोन वोरा रे विवा आमच्या होरेताक नावकू आपोन वोरा रे विवा आमच्या होरेताक मिलावाच्या कोयते चिंचेचे भितोरू चिंचेचे भितोरू ओयो मोळ्या ओळ्या सोमिस्ता देव बरें करूं ओयो मोळ्या ओळ्या सोमिवा देव बरें करूं
आता मोगाशे न्हू आधुनीक खालार काजारां हॉलांनी उडत्या डॅन्सांनी गोरजोवणेच्या गानांनी ही सर्व संपतात पूण प्रस्तुत काळार आमकां घरच्या माटवांत काजाराचें संभ्रमचें एक कार्य निजायकी उदेवन येता तशें बगता. हो उल्लेख हांवें कित्याक केलो गी म्हळ्यार आदल्या काजारांनी माटवाच्या मॉडलांतावन रांदपाच्या वस्तू पर्यंत हरी एक वस्तू शेजारांतावन वाड्यांतावन आमी हाडटले आनी माटवान भरतले. आदल्या काळार कोंकणी नांवाचे वस्तू माटवातावन रांदपा पर्यंत कोसोल्यो पुरा जमो करतले कोसोल्यो पुरा हाडटाले रांदपाच्यो जावं दी माटवाच्यो जावं दी वाहेर वस्तू कोणाकी कळीत आसा जाल्यार कोणी सांगाचे. कोंकणी नांवांनी त्या दाळा ग्रायंडर ना मिक्सर ना कोण सांगता राव राव वाणांनी घटना आतां आसोन दी बाय गुंडाय नाका पूण कोण सांगता ह्या वेळार ताका एक हांव टायम दिता 30 सेकंदांनी कितलीं चड नांवां सांगतात त्या नांवां सांगिल्ल्या मानेस्ताक आयच्या ह्या संभ्रमांत न्हवरो एक अभिमानाचें इनाम दिता. तुजें कांव कितें आसा जाल्यार मागीर काय पळय हांव टायम हांगासर पळयता ताणें कितलीं नांवां सांगलीं कितल्या वस्तूची नांवां सांगलीं तें तुवें लेख करूंक जाय जायते सांगताय मो रोशन उबो राव ऐका रोशन आतां सांगता पळया. कोयते वान कन्यामुने आदाळो मोडला माडी पोपळा नार्ल सिरेत्यो माडी टायम जालो कितले जाले 9 नांवाची वस्तू सांगले ह्यो पुरो आमी जमो करतले हांगी माटवांत करतले हांव न्ही वय वय कोयती दुकोर मारूंक आदाळो कुवाळो शिंदूंक. आतां तूं नांवां सांगताय गे ओके ताची नांवां लेख कर कितले सांगता म्हणून ओके स्टार्ट. कुर्पोणु मांड कणपो तोंदोर मोडकी मांडो आदाळो कोयतो मांडो कोयतो वान घटनो हें कालें तुमी बाटी टायम जालो बाटी मागीर लास्टाक शिरत्यो काडून ओके कितली जाली 11 जाली आं मस्त मुखार पावलें बाय. आतां तूं सांगताय गे आं उबें राव. वान आदाळो कण्णे कुर्पोणु कांट बांक तोंदोर वळणी कोणपो मुडो शिरेत्यो कुवाळो केळी लांपयां गॅस लायट. पुरो पुरो कितली जाली 15 सारकी नांवां सांगल्यान मो ह्यो पुरो गरज्यो पडच्यो न्ही वस्तू करंट शेटी नातली त्या आनी गे लांपयाव गॅस लायट आनी पुरो हाडटाले आनी कोण आसात कोयतो आदाळो कोरपोणो मांड मोडलां मटवा कांबे ताळे बाटली गरजेची मागीर नार्ल पियाव बटाटे लसूण पुरो कितली जाली 11 आं 11च पावली आनी कोण आसात 15 थंयसर सांगल्यांत आनी कोण आसात 15 वयर कोणी सांगूंक सांगायचें म्हणून बघता गे विशयान मग उर्बो आसा ताका पूण हांवें उठयचें की म्हणून न्ही हां आमचो विशयान ना म्हटलो तो सांगता आतां सारकें सांगता म्हाका दिसता ताका 25 सरी सांगतलो काजाराच्या माटवां सुदारसून ताका बरो अनुभव आसा. काजाराचो माटो रश्याचो माटो 3 राण्ण्यो लांकूड काडयेंबेट सुडयती आनीक तोंदोर व्हडलें बाणालें शीताक आंडो ताच्या मागीर दुकोर मोडलां कुरपोण मांड शिरेत्यो सगळो सामान ताच्या मागीर जाय जाल्लें पुरो पुरो कितली जाली तातूंत तुमच्या कडचो कोण पवरतालो सांगो न्हय तुवें हां आनी कोण आसात कितली सांगली ताणें 15 गे हां 15 थंय एक मनेस्तिनीर सांगिल्लें न्ही गे टाय जाले आनी आतां 15 वयर कोणी सांगच्यार आसा ते
ಕೊನ್ಪು ಸುರಿ ಕೊಯ್ತೋ ಮಂಡೋ ಕೊಯ್ತೋ ಆದಾಳು ಕನ್ನೆ ಮುಡ್ಕಿ ತೊಂದೂರು ಬಾಂಕ್ ಮಡಿ ಮುಡ್ಲ ಇಂದದಾಳೆ ಕುವಾಳು ಸರೇಜ್ ಬಾಟ್ಲಿ ಶಿರತ್ಯೋ बनाले कोणपो पियाव मागीर सामान पुरा 18 जाले हिंगे 2 पुटी सांगल्या नी म्हण नंबर 1-2 पुटी सांगल्या निंगे होय तरी ताका कदन 17 घरी येत ने ओके 19 जाले हिंगे ते लेस करन 18 सांगले ओके बरें आणि सक्कर सामान म्हण गुडसेला 6 जाती आले निंगे ओके आणि कोणा 7-18 वयर कोणी सांगता ते पटल्या वाळटीन उलटा वाटली पलटी मारली लो सांगले आता तिके जोरान सांगता म्हणजे पटापट सांगायचे तानी वेळ असा अभ्यास करूया तुझे नाव किती सुनीता सुनीताबाई ओके सुनीताबाई आता सुरू कर पटल्या वालटीन उलटा वालटी पटली पालटी झालं ना ते हा ओके ओके तुझे नाव किती पाटल्या वालटेन उलटा वाटली पालटी मारली पाटल्या वालटेन उलटा वाटली पाटली मारली पाटल्या वालटेन एक पटी समा म्हणे दुसऱ्या वाटे बाटली म्हणाला तो बाटल्या होता नाव किती बाय अनसिटा अनसिटा ओके अनसिटा आता म्हणता लेख कर हांव टाइम पळयता पाटल्या वालटीन उलटा वाटली पालटी मारली पाटल्या वालटीन उलटा वाटली पालटी मारली पाटल्या वालटीन उलटा वाटली पालटी मारली पाटल्या वालटीन उलटा वालटी बाटली मुळे ताने बाटली म्हणे तुझ्या वालटी म्हणे ताने असलेच तासचे हांगा दोसचे कितले 3 बुटी बऱ्यांगर म्हणा न्ही ओके ग्रेट ग्रेट ओके नाका न्ही ओके स्टार्ट पाटल्या वालटीन उलटा वाटली पालटी मारली पालट्या पलट्या जाले नाही आणि एक चान्स दिवी हांगी दिया न्ही ओके पाटल्या वालटीन उलटा वाटली पलटी मारली पाटल्या वालटीन उलटा वाटली पलटी मारली पलट्या जायना न्ही बारीक कष्ट आले न्ही ओके पाटल्या वळटीन उलटा वळटी ओके ओके नेक्स्ट पाटल्या वळटीन उलटा वाटली पलटी मारली पाटल्या वळटीन उलटा वाटली पटली मारली पुरो तुझी बाटलीच मारली हा आणि कोण आसात कोण आसात गोडवीन एक चान्स ट्राय कर ओके उभे राहा पळे आता गोडवीन आसा हांगा सर पाटल्या वळटीन उलटा वाटली पलटी मारली पाटल्या वळटीन उलटा वाटली पलटी मारली पाटल्या वळटीन उलटा पलटी मारली पाटल्या वळटीन उलटा वाटली पलटी मारली पाटल्या वळटीन उलटा वाटली पलटी मारली पाटल्या वळटीन उलटा वाटली पलटी मारली पुरो कितले पटी जाले 5 पटी जाले न्ही वा व्हेरी गुड आणि सोप आउटिंग वरी ट्राय करतात की हा आमचो विषय थांब चिंती नाका हां कर नाका म्हणून तू वच मात्र प्रॅक्टिस जे की नाका न्ही काण गेला घरा मुदा काण गेला प्रॅक्टिस तू सिग्नल दिताय पटल्या वालटीनं उलटा वाटली पलटी मारली पाटल्या वालटीनं उलटा वळटी आणि कोण आच्यावरनी सड कोणी आसात गे या सडा उदान मुनी येतं तितले काय कष्टांच्या ना वडोलच्या बरी वाटली बळटी तशें कांय ना कोण म्हणता नव्या सैरांत कांय उमेद आसल्या बरी दिसता आसात गे माळ्या वयली मोडकी पडून बोकडी मेली कोण आसात आनी कोण आसात हा एक चान्स गुरकारनीक दिया न्ही गे ओडलता म्हाका मस्त आदारचून आसा खंय आसा हा सुनीताबाई ये हांगा माळ्यावरली मोडकी पडून बोकडी मेली माळ्यावर तण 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 मोडकी पडून बोकडी मेली
माळ्यावर तण मडकी पडून बोकडी मेली. काय म्हणतात तुम्ही? काय म्हणतात? हा म्हणजे की ना म्हणजे हा अंत नाही. कितले वटी म्हणा वय माळ्या अर्थ आहे माळ्या वयली म्हणून सांगितलं माळ्या अर्थ म्हणा पण वडणी तोंदरे नांत आणि कोणी असा ते हांव लेख करया वय सांगितलें पूण कालें करचें ती नाचोन नाचोन म्हणटा सगळ्यांनी सपोर्ट केला तिका तशें कांय करूंक जायना न्ही हांवें हा म्हणाचें की ना म्हणाचें बी हांत म्हळें हय कांय नव्हतं सुदर्शन मोरया पूण बरें कान म्हणा न्ही डान्स कितलें बरें ओके आतां प्रेसी स्टार्ट. माळ्या वयली मोडकी पडोन बोकडी मेली. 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 माळ्या वयली बोकडी पडोन मोडकी मेली. ताय समा म्हणलें कोणें हांगा सतायलें. अपूर्बायच्या नानान नावन आयतो जाला हांगासर तुमच्या मदें ह्या माटवाक ह्या वेदीर परत एकटी ताका हांव आपयता आसतना मोगाच्या ताळयांच्या आवाजान ताका आमी येवकार मागया. जोरान ताळयो पेटया न्हवऱ्याक आनी ताच्या सांगाता येवच्या देड्याक. कसो दिसता न्हवरो? सोबी दिसता न्ही गे हांव नव्या सैरांतान कळलें पळय उदकास सोबी दिसता. कितले अपुरबायचो न्हवरो पळय खंडी जावन तुमच्या कुटुंबांत वसो तिका बरी सोंपतलो आनी तुमच्या दुयेक राणये बरी पळयतालो खंडी जावन. आमच्या गांवचे चेडे बारी दादोशी मनाचे उक्त्या मनाचे सोबायान भरलेले खंडी जावन पळयतानाच कळटा न्ही मासूम ओडोल म्हणचे तिके कावजे न्ही आहली पूण हाच्या उपरांत घट्ट जालो तो बरो जालो. कांय तरी बगणां आसात गे तुजी? आसात. देव बरी सांज मागता तुमकां सोमेस्तां मोगाचें नांव. गुड इवनिंग टू ऑल. आयच्या दिसा आज हांव मान बागोवन अर्गां दितां आनी उपकार वाटयतां धन्य देवाचो हो अर्तो दीस म्हज्या जिवनांत हो केल्ल्या खातीर. तशेंच भगवेन कुटुंबाच्या आमचे कुटामी आशिर्वादांनी भर. आयच्या दिसा हांव काळजांत रावन देव बरें करूंक म्हणटा म्हज्या मम्मीक आनी डॅडाक तांच्या त्यागाच्या मोगाच्या आनी सॅक्रिफायसाच्या फळान हांव हांगा उबो आसा. देव बरें करूं डाडा आनी मम्मी. आनी आज हांव प्रत्येक तरां उडास करता म्हज्या आबाचो आनी मायचो आनी तशेंच म्हज्या बायेचो ससनाचो विशय दी म्हूण हांव मागता. हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या मोगाचो भाव आनी भयणीक केवीन तशेंच विराग. केवीन हांव तुका मस्त मिस करनासा. केवीन तुका देव बरें करूंक म्हणटा हांव. आयच्या दिसा हांव वर्त्या मापान देव बरें करूं म्हणटा आमचो विकार बाप आशीस रेबलो आनी सहायक विकार बाप आरून तुमकां ह्या कार्या खातीर तांचो सहकार मोग आनी आशिर्वाद विशेश जावन आसा. देव बरें करूं फादर तुमकां. तशेंच देव बरें करूं म्हणटा फादर बापू एडवीन आनी सिस्टर हेलिमा तुमकां तुमच्या मोगाक आनी आशिर्वादाक देव बरें करूं. तशेंच हांगासर आसच्या सर पाद्र्याबांक आनी सिस्टरांक देव बरें करूं. हांव देव बरें करूं म्हणटा माम मौशेक आनी बापूक आनी म्हज्या कजिन्सांक सर्वांक आनी सगळ्यांक हांव मिस करनासा. थोड्या कजिन्सांक आनी हांगा येवंक जावना ती बॉम्बे आसा थोडी भायल्या गांवांत ती आसात सर्वांक हांव मिस करनासा. तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा सुबेत कर्ण म्हज्या पुरशाव केल्ल्या म्हज्या मोगाच्या आनी वज्या गुरकाराक देव बरें करूं म्हणटा. वड्याच्या गुरकारनीक म्हजी आंटी जावन आसा प्रिसिल्ला तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. ह्या कार्या निर्वाहन केल्ल्या फेलिक्स कलाकय देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच
DJ केल्ल्या फ्लावियान तुमकां देव बरें करूं. तशेंच सोबे स्टेज आनी डेकोरेशन केल्ल्या मानव हॉस्पेट हांकांय देव बरें करूं म्हणटा. सर्वांक देव बरें करूं. भोव बरें भोव अपुरबायन सर्वांकी बरें करणं जुक्ती तयाराय करणं देव बरें करूं म्हणा. पुरवा मात्र उलयतना चीट करनाका जायते धैर्यान म्हण कांय नजो. मोगाच्यान आज रोसांत संभ्रमलो हो नवरो परवांच्या दिसा शनिवारा दीस सकाळींच्या 10 वरांचेर निरोडेच्या सारोकीक समर्पिल्ल्या देव तेंपलांत निर्मार्गाच्या लाविटाल संगी लग्नांत एकवटतलो. आनी आतां मोगाच्यान हांगासर एक 2-3 खेळ मांडून हाडिल्ले. त्या खेळांत विजेत जाल्ल्यांक एक मोगाची अभिमानाची कानीक दिवंक हांगासर मुखार सरला नवरो. त्या देखून ती कोण विन जाल्यांत तांणी हांगासर फुडें येवच्याक हांव विनंती करतां. पयलें जावन वस्तूंची नांवां सांगिल्लीं. कोण आसा तो मानेस्त? गोडबीन जालें. रॉडनी हांगा मुखार ये. आनी तशेंच वाटली मारिल्ली कोण आसात? हांगासर फुडें ये गोडबीन. आनी तशेंच मोडकी पडोवन बोकडी मेल्ली आल्वीन हांगासर फुडें ये. नवऱ्या तावन मोगाची कानीक तुमी स्विकार करया. हांकां एक ताळयो दिवया मोगाच्या न्हू. देव बरें करूं. इनामां काण गेल्ल्यांनी पाटीमेचे. तर मोगाच्या न्हू ह्या कार्याचो संभ्रमाचो सगळो दाबाजो आमी दोळ्यांनी देखलो, आमच्या कानांनी गाजलो, काळजांत कसलो पूण पोटा भितर ना पावलो. जेवणाचो वेळ मोगाच्यान ह्या कार्याचो शेवटचो वांटो. आनी हे जेवण सेवच्या पयलें जेवणाचेर आशिर्वाद मागच्याक कुटुंबांतले याजक आसात बाब एडवीन हांचे लागीं हांव विनंती करतां तांणी हांगासर फुडें येवचें आनी जेवणाचेर आशिर्वाद मागचो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. मोगाळा बापा, आमी तुका अर्गां दिता. आयच्या ह्या बागी दिसा खातीर आमी सांगता मेळ्ळ्या. एलरोय ताच्या रोसा खातीर आमी तुका अर्गां दिता. एलरोय आनी लाविटा तांकां तुवें सांगात हाडलाय आनी 2 कुटुंबांक तुवें सांगात हाडलाय. हांगासर 6,000 आसात आनी आमच्या येवजीच्या कुटुंबांत पयलें काजार जावन आसतना आमी प्रत्येक तरान उडास करता. आमच्या बाबाचो आनी मायचो आनी एलरोयच्या भयणी लिंडाचो आनी तांकां ससनाचो विशय मागता. ससनाचो विशय दी तांकां येसुम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर पांगून दी. समाधानान ते विशय घेवन दीत. आमेन. आनी मोगाळा बापा आशिर्वाद घाल एलरोय, लाविटा आनी हांच्या दोनी कुटुंबांचेर तशेंच हांगासर जमो जाल्ल्या आमा सोमेस्तांचेर आनी ह्या जेवण जावन आसा गुर्तू एकवट असो हाचे मारिफात तूं आमचो मदलो एकवट चडय. हे आमी मागता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता मारिफात. सर पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी ह्या जेवणाचेर आशिर्वाद घालूं. देव बरें करूं. येजाक बापानो एक घडी भर बसया. आनी मोगाच्यान आमा सोमेस्तांक जेवणाक आपोवन दिवच्याक आयती आसा. ह्या वाड्याचे गुरकार मनेस्तीन प्रिसिल्ला मेंडोन्सा ती हांगासर फुडें वेता. आमकां सोमेस्तांक नव्या सैऱ्यांक तशें मानाच्या ववळ्यांक ह्या कुटुंबांत आनी तशेंच हांगासर जमलेल्या सोमेस्तांक ती जेवणाक आपोवन दिता. ह्या कुटुंबाच्या उल्या पाळो दिन आयल्या तुमकां सोमेस्तांक जेवणा उदा आयले म्हणटात. देव बरें करूं. तशेंच नव्या सैऱ्यांक देव बरें करूं. La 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 la. काजरा सोबीत आमच्या गावची सांची किते सोबायतांची ओजा माटवा संस्कृतेची संवसारांत गिरेस्त काजरा आमची. काजार आमचे, काजार गावचे, काजार आमचे मंगळूरकाराचे. काजार आमचे, काजार गावचे, काजार आमचे कोंकण लोकांचे.
Sasso que tem osso rosaço Nada coslo braço bendaço Ouvi ouve-se ani narla rosu Mato halaita nasu ouleaço Ekazar amche, ekazar gaवचे Ekazar amche मंगळूर घराचे Ekazar amche, ekazar गावचे अरे पटल्या चोरी टाकाय चढून बाहेर राहिलो अरे पटल्या चोरी टाकाय चढून बाहेर राहिलो या या माया या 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 माया या
Are you enjoying? Hey, I can't hear you guys. So enjoying? Okay, so make some noise for Gangnam Style. Open Gangnam Style. Gangnam Style. 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 너를 선호해 낮에는 너만큼 따사로운 걸 선호해 커피 식기도 전에 원샷 때려